मिस्टर राजन केरकर, तुम्ही आज वर्ल्ड टायगर्स डे सेलिब्रेट करपाक हांगासर येयल्या, पूण इश्यू आहात आतां 30 वर्सां जाली तुम्ही ह्या टायगर रिजर्वाक लागून झगडटा, आनी हायकोर्टान जो वर्डिक्ट दिलो तेजे बाबतीन तुम्ही सांगूंक शकता? हायकोर्टान जे निकाल दिल्लेलो आसा तो खरो म्हणजे सबंद सरकारूच न्हय तर गोंयच्या समाजाच्या दोळ्यांत अंजन घालपी असो आसा. आनी आमी गोंयकारांनी जर ह्या संदर्भात जागे जावंक ना जाल्यार आमी लक्षांत दवरपाक जाय की रात्र वैऱ्याची आहे. कारण ज्या पद्दतीन सगळें चाललेलें आसा तें पळयल्यार अशें दिसता की हे जे सगळे लोक आसा तांकां रानां किंवां रानवटी जनावरां आसा किंवां आमची पर्यावरणीय परिसंस्था आसा जेतूंतल्यान आमकां उदक मेळटा आनी मोठ्या प्रमाणान प्राणवायूचो स्रोत मेळटा, हे सगळें उद्वस्त करपाचें आसा. आनी गोवा हो एक डॅवलॉपमेंटल हब म्हणून तांकां विकसीत करपाचो आसा. हांव म्हणना की गोवा एक प्रगतशील राज्य जावचें, पूण त्याच वेळार आमी लक्षान दवरपाक जाय की मनशाक जगपा खातीर प्राणवायू जावो, ऑक्सिजन जावो, मनशाक जगपा खातीर पिवपाचें उदक जाय. हें तुमी हाडटाले खंयच्यान? सद्या तुमी जें उदक दिता त्या उदकाचो दर्जो जर पळयलो जाल्यार तो खूब भंय करपा सारको आसा. आमच्या खाण परिसरान जे लोक रावता वाठारांत तेंच्या पोटांनी मँगनीज वयता, त्या शिवाय हेर जे प्रदुशणकारी गजाली आसा. आतां कांय कडेन उदकान जें आसा तें ई कॉलाय मेळ्ळेलो आसा. आनी अश्यो ह्यो सगळ्यो गजाली घडटात जे आमचे झरे जे आसले ज्या उदकाचेर लोक जगताले तो पुराय सगळो वाठार उद्वस्त जाल्लेलो आसा. म्हणून आमकां आशा आसा की जो वाठार व्याघ्र क्षेत्रान येतालो तो अशा प्रकारचो वाठार आसतालो ज्या वाठारांत मनीस नासताले. आतां टायगर रिझर्व जाहीर जाल्या उपरांत लोकांक सांगलें वयता की तुमकां हांगासल्यान दुसरे कडेन स्थलांतर करपाक लायताले. पुराय फट म्हायती आसा, कारण केवळ कांय जे गांव आसा, म्हणजे हांव सांगूंक शकता की कडवळ ह्या गांवांत 2 घरां आसा, वांयगिणी हांगासर 4 घरां आसा. त्या शिवाय बाकीचो जो वाठार आसा म्हणजे आमचो झाडांनी पेंड्राल, मागीर केळावडे, हंजुणे, गुळे, फणसुले ह्या वाठारांत मनुष्य वस्ती ना. आनी सरकारची सेन्सस जो आसा तोच आमकां सांगता की हो पुराय वाठार आसा, त्या पुराय वाठारांत लोकसंख्या ना, लोक रावना, लोक राबितो करिना. आनी मागीर हो सगळो जो वाठार आसा, म्हणजे आतां आमी जर त्या अर्दान घेतले मोले राष्ट्रीय उद्यान जाल्यार थंय नंद्रण आसा, भोम आसा, मागीर शिरसोडे म्हणून गांव आसा आपलो धारबांदोड्यान येता तो, किंवां डोंगुर्ली म्हणून गांव धारबांदोड्यान येता. ह्या सगळ्या वाठारांत आमी पळयले जाल्यार मनुष्य वस्ती ना. ही मनुष्य वस्ती ज्या वाठारांत ना तो म्हणजे करंजोळ सारको वाठार बी आसा. हो सगळो वाठार तो कोर एरियान येतालो आनी ह्या कोर एरियान मनशाक आपले प्रतिबंध भितर वचपाक आसतालो. पूण बाकी बफर झोन जो आसा ज्या हितून आमच्या जवळ जवळ 70-31 गांव येता, ह्या 31 गांवांत आतां सद्या जे लोक रावता, जे सगळे उद्योग धंदे करता, शेती बागायती करता, ह्या सगळ्या गजालीक तांकां पूर्ण अनुमती आसतली. कारण तेंच्यांनी बाकीच्या व्याघ्र क्षेत्रांत, म्हणजे आमच्या हांगासर लागसार काळी व्याघ्र क्षेत्र आसा जे कर्नाटकान आसा, तें जर वचून पळयलें जाल्यार तेंच्या लक्षांत जालें की थंय लोक जे आसा ते शेतां करता, तेंची बागायती पिकां आसा. त्या शिवाय दांडेली सारको परिसर आसा, ते एक मोठें शहर आसा. ह्यो सगळ्यो आनी त्या परिसरांतल्यान राष्ट्रीय महामार्ग वयता, ह्यो सगळ्यो गजाली, रेल्वे मार्ग आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां थंय पळोवपाक मेळटा. मायनींग ट्रक वयता, ह्यो सगळ्यो गजाली त्या परिसरांत जाता. आनी मागीर हो जो भंय निर्माण केलो वयता हो चुकीच्या पद्दतीन केलो वयता. आनी जो आमच्या हायकोर्टान निकाल दिल्लेलो आसा तेचो स्विकार गोवा सरकारान करपाक जाय बेगोबेग. आनी पुराय वाठार जो आसा तो व्याघ्र क्षेत्र, कोर एरिया आनी बफर झोन म्हणून जर तेंच्यांनी अधिसूचीत केलो जाल्यार म्हाका दिसता की तेतूंतल्यान आमच्या गोंयचें कल्याण जातालें. त्या शिवाय टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटी जी आसा, नॅशनल राष्ट्रीय व्याघ्र संवर्धन प्राधिकरण, तर तेंच्या माध्यमांतल्यान ज्या लोकांची लोकांक स्थलांतर करचें पडटालें, म्हणजे एक जवळजवळ 25-30 घरां थंयसली जी स्थलांतरीत करची पडटली, तांकां जवळजवळ म्हणजे 10 लाख रुपया पयल्या खेपेक मेळटा. मागीर तेंची शेती बागायती ह्या सगळ्या उत्पन्नाचे तांकां नुकसान भरपाई किंवां जागो जाय जाल्यार जागो मेळटा. आनी सरकारान हाच्या पयलीं नानोडा हांगासर धरण बांदपाक जागा घेतलेली आसा. आनी तितून कांय लोकांचे पुनर्वसन करप किंवां तांकां जागा दिवप शक्य आसा. इच्छा जर आसा जाल्यार मार्ग आसा. जर महाराष्ट्रान बोर सारखें राष्ट्रीय आपले व्याघ्र क्षेत्र जे आसा ते 134 चौरस किलोमिटर क्षेत्रान जाता, जाल्यार गोंयान म्हादयान तेचो वाठार
कित्याक जायना हेचेर सरकारान विचार करपाक जाय. उत्तर प्रदेशान आमी योगी आदित्यनाथाचो गोंयान जे आदर्श दिता लोक तेंच्यांनी विसरपाक जायना की योगी आदित्यनाथान ह्या वर्सा उत्तर प्रदेशासारख्या राज्यान नवीन व्याघ्र क्षेत्र घोशीत केल्लेलें आसा. आमी जर छत्तीसगडान गेले जाल्यार थंयच्या भुपेन सरकार जे आसा तेंच्यांनी दोन व्याघ्र क्षेत्र केल्लेलें आसा आनी तेवटेन तामिळनाडू सारख्या के स्टॅनलीन ह्या मुख्यमंत्र्यान हालींच्या हालीं एक मोठो वाठार जो आसा मेघमलाईचो तो व्याघ्र क्षेत्र म्हणून अधिसूचीत केल्ले आसा. आमच्या भारतान ही प्रक्रिया वेवस्थीत रित्या चलता आनी आमी प्रेरणा घेवपाक जाय कर्नाटक राज्याची की तांकां लक्षण येयलें की तांचो प्रदेश आसा तो दुष्काळग्रस्त जाल्लो आसा. तांच्या प्रदेशान पिवपाच्या उदकाचो किंवां सिंचना खातीर उदक जें आसा तें मेळप कठीण जाल्लेलें आसा. ताका लागून तांच्यांनी पश्चिम घाटांतलो सगळो वाठार जो आसा तो जास्तीत जास्त वाठार आसा तो व्याघ्र क्षेत्र करपाचो यत्न केल्लो आसा आनी तो सुरक्षीत दवरलेलो आसा. आनी तसोच कर्नाटका कडल्यान आमी प्रेरणा घेवन जर आमचो वाठार जो आसा तो व्याघ्र क्षेत्र म्हणून राखीव केलो जाल्यार म्हाका दिसता की गोंयचे वर्तमान आनी भवितव्य सुरक्षीत जाता. कितको इम्पॉर्टंट आसा कारण म्हादय खातीर एकूच गोश्ट सांगता की सरकारान जेन्ना एक पत्र आमच्या केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान बदल मंत्रालयाक धाडले की कर्नाटक ज्या वाठारांत तेंचे धरणाचे प्रकल्प करूंक सोदता तो म्हणजे सुर्लाचे जे स बंदारे आसा किंवां हलतरा आनी कळसा धरण प्रकल्प आसा किंवां त्यो त्या अर्दान भांडुरा धरण प्रकल्प आसा तर तो वाठार जो आसा तो टायगर कॉरिडॉर असो एक शब्द घालून हांगासर वाघ जो आसा तो संचार करता असो मुद्दो मांडलो आनी त्या मुद्द्याचेर कर्नाटकाक शो कॉज नोटीस जी आसा ती सेंट्रल गव्हर्नमेंटान इश्यू केल्लेली आसा आनी सद्या तेंची जी पर्यावरण दाखलो मेळपाची प्रक्रिया आसा ती खंय तरी शिथील जाल्लेली आसा. म्हणजे आमी जर वेवस्थीतपणान वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ इंडिया 1972 जो कायदो आसा त्याचो वेवस्थीत वापर करीत जाल्यार कर्नाटकाक रोखपाक आमकां म्हादयच्या संदर्भान शक्य जातालें. ना जाल्यार ही लढाय जी आसा जी आमी सद्या एकदम बिकट परिस्थितीन वयता कर्नाटकाच्या जबड्यांसून मुक्त जावच्या खातीर तर ती आणखी तीव्र जातले तितून कर्नाटक जे आसा ते बाजी मारतले. सध्या पळयता की जे एमएलएज आसा लोकल एमएलए ते म्हणटा की खंय तरी हजार फॅमिलीज आसा तांकां खंय तरी इफेक्ट जातलो म्हणून अशें कितें जावं शकता अशें दिसता. अशें कशें आसा की ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो पुराय तरेन स्वप्न रंजीत गजाली आसात ताका आधार ना कारण पुरावे जे आसा ते तेंच्याच खात्यान म्हणजे जे आमचे वन खाते जे आसा आनी ज्याचे मंत्री जो आसा तो आमच्याच भागाचो आमदार आसा तर ताका सगळ्या वाठारांचो पूर्ण मॅप आसा. तो मॅप तेंचे वन खातेच सांगता की तो मॅप तयार करता आसतना कोर एरिया जे आसा थंय आमी लोकवस्ती जी आसा शेती बागायती आसा ती सगळी वगळलेली आसा आनी अशें आसतना जे लोकांचे स्थलांतर करपाचे जे सांगता ते पुराय तरेन असत्य आसा ताका कितेंच पुरावे आधारलेले ना. ते कितें पॉलिटिकल कितें मोटिव आहा अशें सांगपाक सगळ्यांक की हजारांनी लोक डिस्प्लेस जातले. आतां कशें आसा की सद्या 70 वाठारांत एक निवेदन जें आसा तें निवेदन लोकां मेरेन पावलालें आसा तेतून सांगलालें आसा लोकूच म्हणटा की आमचो हो वाठार जो आसा तो खाणीचो वाठार आसा आनी आमी विसरूंक जायना की 2003 ह्या वाठारांतल्यो जवळजवळ 7 ज्यो खाणी आसा आनी नेत्रावळींतल्यो 11 खाणी आसा ज्यो 18 खाणी ज्यो आसा त्यो बंद जाल्लेल्यो आसा. हांकां दिसता की आमी ह्यो परत्यो खाणी सुरू करताल्यो आनी ताका लागून त्या शिवाय काही धरणाचे प्रकल्प किंवां आनीक कितें ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्या सगळ्या गजालींक तांकां जायत्या अडचणींक सामोरे वयचे पडटाले चारावणे धरणा सारख्या ताका लागून ह्यो गैरसमज जो आसा तो पसरयलो वयता आनी पुराय तरेन ही चुकीची माहिती जी आसा ही लोकां मेरेन पावयली वयता. थँक्यू.